Like, subscribe, and get notified. Huge potholes have punctured the Mena-Mansi-Korgaon to Palyam road. Much was talked about the jet patcher machine which would repair potholes immediately. Where is the jet patcher machine? Locals are asking. Initially the road was in a bad condition due to digging for water pipeline and underground electricity cable work from main road to the border of Armabol. However, since this work has been completed, why has hot mixing not been done? Locals ask. हे जे कोरगावचे रस्ते जाल्ले पाईपलाईन इवन तुझे केबल लाईन ही सगळी गेल्ली रस्ते फोडलेले आहेत जळेमुळे दिवसू टू कोनाडी टू कोरगाव हो रस्तो कंप्लीट केला कोरगाव टू हरंबल शिमे मेरेन हो रस्तो सामकोच गेल्लो गाडी चलोवपाक मेळना म्हातारे कोतारे त्या रस्त्यांतल्यान पडल्यात मेल्यात आनी आमच्योय कोमऱ्यो हें जाल्यो खिळखिळ जाल्ल्या त्या वखदार एक दीस हांवें आमदाराक विचारलें बाबा हो रस्तो केन्ना जातलो तो म्हणपाक दिवाळीक जातलो तेजेर हांवें म्हटलं खंयच्या दिवाळेक ह्या दिवाळेक काय फुडल्या दिवाळेक तेन्ना ह्या रस्त्याचेर तुमी कशें एक्शन घेयना दुसरी गोष्ट जर नळाची जर परमिशन घेतलो रस्तो फोडटलो तुमी परमिशन करून दिना तर तेन्ना तुमी सांगता रस्तो फोडल्या उपरांत तुमी तो रस्तो हें करपाचो खळयो पुजोवपाच्यो तेन्ना आतां ह्या रस्त्याचे जे इतल्यो जळी मोड तोड जाल्या रस्त्याची तेन्ना हो रस्तो जातलो केन्ना इलेक्शना पयलीं जातलो काय मागीर जातलो तें आमकां आतां कांय कळना पण ते ह्या रस्त्याचे जास्तीत जास्त तुमी निगराणी करून बेगीनच्या बेगीन हो रस्तो करपाचो अशें म्हाका तरी दिसता तेन्ना हे कोरगांवसून ते शिमे मेरेन कोरगांव भटवाडी शिमे मेरेन हो रस्तो कंप्लीट ह्या जाल्लो पायपलायन घातली केबल घातली रस्तो तसोच उरला तेन्ना एक अशें दिसता पावस पडत जाल्यार तो खळगी दिसना कांय ना तेन्ना ह्या रस्त्यासून एक तर आमदारांनी वचपाचें नाल्यार मंत्र्यांनी वचून ते गाडये वचून फोर वचून दाखोवपाचो हो गाडयेक कितको आपणाक त्रास जाता तसो टू व्हिलराक लोकांक कितलो त्रास जाता हो तेंच्यांनी अंदाज घेवपाचो हांगासर पळयता सदांच जितले हे रस्त्यार पाड पडला राती हांवूच पडलो लोकांक हांव सांगतालो लोकां कडेन हांव विशय म्हणटालो की रस्ते बाबा जायना रातीच म्हाका देवान कितें बूद दिली कोण जाणा हांवूच पडलो हांगासर ह्या स्पॉटाचेर हांव पडलो तशेंच फाटल्या दिसांनी हांगासर खूब एक्सिडंट जाल्ले हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन ते तुमी हरमलच्या रोड जितले आमच्या कोरगांवांत जितले आमच्या पंचायतीचे जितले रस्ते आहात तितल्यांनी मातशे तरी कोणाचे तरी तेंच्या तुमी सरकारी कोण आहात तेंच्यांनी मातशी टेहाळणी करपाची एक तरी रस्तो सारको आसा जाल्यार हरमलचे जातले आनी मागीर तुमी एकदांच करूंक सोदता जाता ते तरी तुमचे कडेन फोन येयला तेतूंतले तरी हे पॅच तरी मारून दिया आमकां आयज हांव पडलो फाल्यां आनीक कोण पडटलो अशें जायत जाल्यार आनी कितें पळयलां हांगासर ही जी विलां वयर परत जाल्या तांकां हांवें सांगलेलें अंडरग्रावंड तें उदीक तुमी खंय तरी घाला म्हणून आख्खें उदीक वयल्यान येता आमी सांगून थकले हांव एकूच मागता सरकारा कडेन जाता तितले जितले खड्डे आहात हे ते तरी आमकां बुजोवन दियात आनी कितलेशेच मशिनरी हांव पळयता सरकारान जितले हॉट मिक्साक मशिनरी हाडल्यात जावं पॅच पुरोवपाचे जे मशिनरी आयज ते धूळ खातात बेश्टे म्हणून कितें म्हणून हो फंड खंयचो हे जर हे मशिनरींचो जर आमकां आमच्या जनतेक जर तेचो फायदो ना जाल्यार आमचें जगणें हें कितें फाल्यां मुश्कील जातलें हांगा कोण पडत रावतले प्रत्येक हेका जितले रस्ते हांगासर सगळेच पिड्यार जालेले ऑलरेडी आतां कितलीं वर्सां जालीं कितें करपाचें आमी हांव एकूच मागता जाता तितले बेगीन ह्या कामाक हात घालपाचो आनी लोकां पर्यंत बाबा एक काम केलें म्हणून दाखोवन दिवपाचें तुमी तसोच हो रस्तो पळयतलो PWD मिनिस्टरान येवन पळोवपाचो काय तेन्ना तांकांय कळटलें बाबा हो रस्तो खरोच काबार जाला तेन्ना तुमी म्हणटाले न्ही एकूय खड्डो रस्त्यार दिसचो ना हेजे व्हडले मिशिनरी हाडल्यो पोट्ट्याच्यो त्यो मिशिनरी धूळ खातात रस्ते तशेंच आसा खड्डे डबल पडले तेन्ना हो रस्तो खड्डे मदीं रोवतलो काय तितून झाडां रोवपाची तें आमकां आतां कळना पावसान तरी आमकां त्या खड्ड्यांनी झाडां तरी लावची पडटलीं की तेजी फळां तरी मेळटलीं पब्लिकाक खावपाक